आज जेन्ना ही सभा चलता तेन्ना एक आवाज येता, कान बंद करत जाल्यार तुमकां पक्षांचो आवाज येता सायडीन. उदयच्यान आयकता हांव आमची भाशणां आयकता आनी एकच विनवणी करता की भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा गोंयान तो खंय ना खंय तरी सोंपया, नाल्यार आमी उरची ना, झाडां उरची ना आनी आमचे सैमी उरचे ना. जशें संदेश बाबान सांगलें की ही देवभुमी आसा म्हणून, पूण ह्या देवभुमीची परिस्थिती आज कितें जाल्या ती तुमी पळयल्या. सैमाची परिस्थिती ह्या भारतीय जनता पार्टीन कितें करून दवरल्या ती तुमी पळयल्या. तुमी पळयल्या बिबटे घरान पावल्यात, गवो रेडो फोंडेच्या वयल्या बाजारान पावलात आनी साळ पणजे कसिनो गेम खेळपाक येता आनी तो बावडो एक ओमकार हत्या आसलो तो आज गांवभर भोंवता. ही परिस्थिती आज गोंयचेर सरकारान हाडून सोडल्या. आज सकाळच्यान हांव सोशल मिडिया पळयता, न्यूज पळयता. काल आमचे नॅशनल कन्व्हेनर बाब अरविंद केजरीवाल गोंयान आयले आनी भारतीय जनता पार्टीक कित्याक भंय जाला तोच कांय कळना. सकाळच्यान तांचो प्रेसिडेंट तकली सुटिल्ल्या भशेन उलोवपाक लागला, तांचे लोक तकली सुटिल्ल्या भशेन उलोवपाक लागला आनी तुमी सरप्रायज जातले. काल आमी सांजची प्री शेड्यूल जी सभा दवरल्या चिमला, त्या सभेक कावंटर करपा खातीर चीफ मिनिस्टर काल कितल्या तेंपान चिमलाची याद जाली. फाल्यां सकाळी खंय तो चिमला येता 11:30. म्हणजे आम आदमी पार्टीचो जो आज जो भंय जो निर्माण जाला भारतीय जनता पार्टीन, ताका म्हाका दिसता तुमी सगळे लोक जबाबदार आसात. गोंयान स्कॅम जाले, गोंयान खूब गजाली जाल्यो, आमी सरान सांगल्या त्यो गजाली आयकल्यो. हांगाचे कॅनल आसा उदक ना, नळ आसा उदक ना, पणजेन तर 2 वरां उदक येता आनी रस्त्यांची परिस्थिती तर ताचे बद्दल उलोवपाचेंच ना. पूण ह्या सगळ्याक जबाबदार भ्रश्ट सरकार आसा. आनी हांगाचो आमदार सकाळ कितें तरी उलयलो तुमच्या बद्दल, कितें तरी उलयतालो तो आम आदमी पार्टी बद्दलूय उलयतालो. म्हाका एक ताका सांगन दिसता की बीजेपीचे च्यान पडिल्लो तूं मूस कसो तुका काडून भायर उडयलो. जे बीजेपीची गरम च्या आसा पळय ती करप्शनाची, तातूंत पडिल्लो हो आमदार हो मूस आसा ताका असो काडलो आनी भायर उडयलो. तो आमकां शाणपणां सांगता. ताच्या विरुद्ध आनीक 4 उमेदवार तयार करतात ते पणजेन बसून. तेन्ना आमकां हें सांगचें न्ही. आमचो जो तुमकां आमी उमेदवार दिल्लो आसा आनी बाकीचे जे आमचे उमेदवार आसा, पर्टिक्युलरली जेम्स फर्नांडीस, ताका आमी शाहरुख खान म्हणटा. उनको हराना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है. देव बरें करूं.